site on the 23rd of February. We demanded them to person, and that time that report will be there because the secretary of the demolition sent it to you. Where 9 punches the present were signed, हमका वो project ना का 9 punches जो representative लगा के सांगता अपना project ना का मेरा तो project ना का so project ना मिले की तो हमका object obstruction हो गई तो तुमचे पंचायत jurisdictionात खंयी काही illegal structure आसा without permission. Then you can always write complaint to panchayat. Within 30 days, panchayat will apply action लेना and next authority to go is deputy director of panchayat. Deputy director of panchayat will initiate the proceedings under section 6567. So we will take. So we had gone to deputy director. She has directed you to take action. So I have She received. has directed. आणि ना मागचे लेटर बोलाय आणि people come in a hope that किधर आपने matter कर लो because there is a genuine concern. You see the people and वो लोग पढ़ा था every hearing the people are increasing. So for every crime there should be punishment. Rightfully you have said release of duty. So we have brought a memorandum, sir, and we are expecting you to take action on the guilty. तू लिपवता ओके येस ते हियरिंग आसलो ते आमगेले जज नाज जो एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत पळय तो आयज येयलो आनी दे हॅव गिवन अ डेट आनी हे लास्ट हियरिंग आमगे जालें जेन्ना 8 तारीख तेन्नाय तेच जाल्लें आनी आज मागीर एक 26 हियरिंग जाल्लें आतां हे हियरिंगाक परतून पोस्टपोन जाला सो खंय तरी आमकां दिसता की हे एडमिनिस्ट्रेशन पळय आहा हे फकत लोकांक त्रास करपाक भायर सरल्या म्हणजे लोकांनी एक कसलोच तर निशेध मारलो एक पोस्ट आमकां हे गांवांत नाका जाल्यार हो सरकार तें आयकून घेवपाक तयार ना आनी हे भाशेन हे पोस्टपोन करून सगळे लोकांक आमगेल्या लोकांक जगदीशन मारपाक येताय शेतकार आमगे लोक शेतकार हे सगळे शेतकार आतां फोन मारलो जाल्यार शेतां आहलो सो आमी आज इंटरव्युनर पिटिशन आज घालपा आहले एगेन्स्ट द अपील ऑफ द पंचायत विडोज ऑर्डर सो लोक आपणाले काम सोड हे जाणटे बायल आहाय भुरगे बायल आहाय यंग भुरगीं सगळीं आपणालें काम सोडून येताय कित्याक एक गांवांत कितें जाता तें रॉंग हें सगळ्यांक खबर आहा हें गांवांत नाका आमकां आनीक आमगेलो एक एग्रीकल्चर विलेज ती विलेज आमकां पेटे करपाक नाका जे भाशेन आमी अनुभव केला दुसरे कडेन तशेंच जालां चड बिल्डींग येवप म्हणजे सीवेजची ट्रॅवल जाता एनी लो लायंग एरिया आज तुमकां आनी पयस वचपा नाका मेन रोडाचेर चोय वेर्ना मेन रोडाचेर वेर्ना गेले जाल्यार टॉयटा शोरूम आयल्यान सारकी ब्लॅक फावंटन जाला आमी नॉर्मली फावंटन जाल्यार वायट वॉटर हिंग ब्लॅक फावंटन जाल्या सारकी सो हे असली आमगे थोडे कडेन जाला बी ऑलरेडी पांचपाट आमडा थिंग ऑलरेडी जाला सो वी आर ट्रायंग आवर बेस्ट आमी आमगेले टायम दिन आनी आमगे कितें जालें एनर्जी दिन आमी हो गांवांत निशेध मारपाक येता पूण खंय तरी आमकां दिसता एडमिनिस्ट्रेशन आमकां दवा घालून चिड्डून सोदता आनी आमकांय टार्गेट करपाक लागले आमी येयले बिजनसाक टार्गेट करपाक लागले चोय म्हाका लेटर येयल्या TCP सान व्हडली लेटर कितले पॉयंट काडले सो सरकाराक फकत जाय हे प्रोजेक्ट येयल्ले आनी आमगे स्थानीक लोक पळय आहा तेंची संख्या उणी करून आमचे गांवांत सगळे आमकां जें नाका तें हाडपाचो प्रयत्न हो सरकार करता पूण आमी सोडपा नाय आतां लोकांक कडेन दिसता आसतलें सरकाराक तेच भाशेन आमगेले गांवांत ते प्रोजेक्ट हाडपाक जे भागिले आहाय तेंकां दिसता आसतलें ते भाशेन पोस्टपोन केल्यार लोक बेजार जाता म्हणून पूण आमगेली म्हाका दिसता टोटली कितले 5 हियरिंग जालां 5 एक लगभग 5 हियरिंग जाले आनी हांव चोयता की लोक वाडता सो हांव सरकाराकूय सांगूं सोदतां जे आमगेले गांवांत जे कोण आहाय जे एजंट आहाय जे भ्रश्ट जुमला पार्टीचे एजंट जे आहाय त्या पदाचे जे आहाय तेंकां हांव सांगूं सोदितां तुमी आमकां टार्गेट केले आनी एक केस पोस्टपोन केले
म्हण आमी हांगा रावपा न्हय. आमी केशे भाशेन आमकां हो प्रोजेक्ट हिंगा नाका, कित्याक आमी सगळे शेतकार, शेतां मोगी आनी गांव आमकां आमगेलो सांबाळपा जाय ही डेट डेलिबरेटली दिता काय कितें? अशें दिसता. कित्याक पयली हियरींगूय पोस्टपोन जाल्लें आनी आतां थर्ड हियरींग पोस्टपोन जालें. सो एकूय हियरींग जालें तेजें. सो ते कितें करूं, हे सगळें मांडलें तेंगे करूं, पूण आमी आनी आमगेलें डिटर्मिनेशन आनी आमी आमगेले सारके हेजे निशेध चड स्ट्रॉंग जातलो. स्ट्रॉंग जायत येतलो निशेध मारप. आमकां कितलेय टार्गेट करूं, म्हाका तर भरपूर टार्गेट केला, चालू आहा. म्हणजे कितें, म्हाका टार्गेट करपाक हायर केल्ले मनीस आमगे गांवचे न्हू, भायल गांवच्या मनशांक हायर केले, ते आहाय दे आर एवेलेबल आनी आमकां टार्गेट करपाक लायले. सो आमी त्या टार्गेटाक जाय ते भाशेन ताका फेस करतले आनी हो लोक वाडत वयतलो. तुका कळटलें आतां नेक्स्ट हियरींग केदो थरयलो हांवें 17 तारखेर 3 तारखेर आहा. तूं सांगता येयान चोय जाय जाल्यार आतां मे जनोस हेचे डबल लोक आसतलो. आनी कोंतान हे प्रोजेक्ट आमी पळयताय जे लोकांक नाकाय ते लोक आमी केशे भाशेन हे प्रोजेक्ट बंद करतले. ते बिल्डिंगा लागून प्रोजेक्ट येता हांव हिंग येयलो. सो थिंगा आमची सगळी बांय आहाय ती भितर जमीन अंडरग्रावंड सगळी कोरकांची. कोरकां म्हळ्यार थिंग उदो थिंग बोल्ल्या उदो सगळें शेतां वयता, तळ्यां वयता, तळे पेटत आनी आड पेटत. सो तें आमकां इतल्यान नाका, नाका म्हणटा तें नाका. कित्याक आख्खी जमीन कोणें तेणी कोणे पासून येवन तो इन्स्पेक्शन केलें न्ही जाल्यार तेज्यान चड बरें जातलें. त्या बिल्डरान पासून तो येवन तो कोणी कोत्ता न्ही पासून तो इन्स्पेक्शन करून चोयलें तेका पासून तें दिसती पडटलें हें खरें जाग हें जावपा न्ही म्हूण, हें चलपा न्ही म्हूण. हें केदो सकयल वचत आनी केदो कितें जाय. सो हितून लोक शेतवडीचे पळय हितून पयस बरी भाशेन रोयन तें शेतां हितून बायल भुरग्यांक सगळ्यांक पुसलें. फॅमिली तेजेरूय चोडलो आनी आज आमी थिंगसान तें सोडून घालप म्हळ्यार तें बरें जायना. सारकें आसतना आमी मायन पायन तेजे पयसलें आनी तेजी आमी पाड घालप म्हळ्यार तें सारकें सोडून घालप म्हळ्यार तेंच जावपा जायना. ना त्या बिल्डरा पासून वांड तो कोण येता न्ही तेका पासून थंय जमीन दाखयली, ती कोरकां बी दाखयली न्ही, बांय आहाय त्यो टोटल सरावंडींग बांय सगळी भितरल्यान तेका अंडरग्रावंड तेका आनी हें ना ओपन ते भितरल्यान उदक थिंगसान तळ्यान ऑन द हॉलेस्ट कोणा हॉलेस्ट ती. सो आनी तेका आनी येना हें चोयल्यार तेकाय पडटलें कोणाक पडटलें. सो हें आनी तें जावपाक नाका म्हूण आमी पूण कितें जाता, हे आमगेले एजंट पळय भ्रश्ट जुमला पाडेचे एजंट जे आमगे कुट्टूर गांव आहाय तांकां दिश्टी पडना. सगल्यांक दिश्टी पडटा पूण तांकां दिश्टी पडना. विलेजर ऑफ कुट्टोरी. सो आमगे मायंडाक तितले प्रोजेक्ट येता सो आमी सगळे लोक तेजे एगेन्स्ट आहा. आमकां नाका कित्याक आमगे गांवांत कॅपेसिटी तितली ना. सो आमकां इतले प्रोजेक्ट हे प्रोजेक्ट आमी गांवांत येयले आमकां कशें एक्सेप्ट करपा ना. इतले तरी आमकां त्रास पडल्या पडोवप पूण आमी एक्सेप्ट करपा ना. आनी जाय जाल्यार आमी रस्त्यार कसो येवपा तयार आसतले पूण तरी पूण आमी प्रोजेक्ट आमगेले कुडतोरी मायंडा कुडतोरी येवपा दिवपा ना. मायंडा न्हू कुडतोरी पासून येवपा दिवपा ना. कित्याक आमी गांव आमी राखतले आमी सांबाळटले फुडले पिळगे खातीर. हें आमी करूं तशें दिवपा ना. देव बरें करूं. नांव कितें? गॉडफ्री गॉडफ्री वालीस. वालीस.